सगळ्या गोंयकारांनी आयज पळयला ते म्हणजे एक शॉकिंग न्यूज आणि शॉकिंग ऑडिओ एक जो आउट जालो तो म्हणजे मंत्री गोविंद गावडेचो आणि जे दुसरे वाटेन आसलो तो ट्रायबल वेलफेअराचो डायरेक्टर. सगळ्यांनी हो ऑडिओ आयकल्लो आसा आणि आउट जाल्लो आसा सोशल मिडियाचेर जावं न्यूज प्लॅटफॉर्माचेर. आणि एक खरंच एक शॉकिंग गजाल आसा, कारण एक मिनिस्टर जो बीजेपीचो मिनिस्टर आसा तो मिनिस्टर गायो यूज करता त्या ऑडिओन. तशेंच तो तांकां नाका आसलेली उच्चारां करता, धमक्यो दिता आणि कापून उडयतलो. हे बसून जे उच्चार आसा हे खंय ना खंय वायट नजरेचे जावं वायट दिशाभूल करपाचे एक उच्चार जे गव्हर्नमेंट सर्वंट एक डायरेक्टर पोस्ट लेवलाचे एका गव्हर्नमेंट सर्वंटाक हो जो मिनिस्टर आसा हो मिनिस्टर दिता. तशेंच ऑनरेबल स्पीकर जो स्पीकर आसा तेका पासून तुम्ही वचोन सांगा, जावं चीफ मिनिस्टराक पासून तुम्ही वचोन सांगा, असे जे उच्चार आसा आयज धमकेदारीक जे उच्चार आसा हे जो बीजेपीचो मिनिस्टर आसा हेणेन केल्ले आसा आणि ही खूप वायट गजाल आसा जी आयज घडलेली आसा. आणि प्रत्येक म्हटल्यार तुम्ही पळयता आसतले सगळे कडेन ही हो जो ऑडिओ आसा तो व्हायरल जाल्लो आसा. आयज आमचे जे गव्हर्नमेंट सर्वंट आसा ते भिवून आसा काय कितें, कारण हेच्या पयलीं बाकीचे जे आमदार मिनिस्टर्स आसा त्यांच्याय थ्रू अशीच घटना घडलेल्यो आसा. आणि आता हो परत एकदा एक मिनिस्टर जो आसा जो बीजेपीचो मिनिस्टर, बीजेपीच्या प्रत्येक मिनिस्टरा भितर खंय ना खंय खोट आसा आणि ती खोट आयज दिसून येता आणि आउट जाल्ली आसा. आमीचो एकूच डिमांड आसा तो म्हणजे ह्या मंत्र्याक खंय ना खंय रेजिग्नेशन दिवपाक जाय, कारण एव्हरी टायम कितें ना कितें घडटा आणि त्याच्या नंतर हो मिनिस्टर जो आसा तो आपूण तो मी नवेच म्हणटा. आणि आयज परत एकदा असो ऑडिओ आउट जाल्लो आसा आणि हो सगळ्याकूच व्हायरल जाल्लो आसा. आणि बीजेपी तुमकां पळोवंक गेल्ले जाल्यार वयरूय बीजेपी सरकार सकयलूय बीजेपी सरकार आसा. आयज हितून कळोन येता की हो जो बीजेपी सरकार आसा आणि बीजेपीचे जे मंत्री आसा ते कितले निर्लज जाल्ले आसा, कितले थर्ड क्लास जाल्ले आसा आणि कितले जे केअरलेस करता. म्हटल्यार एक गव्हर्नमेंट सर्वंट डायरेक्टर पोस्ट लेवलाचेर तांकां पासून केअरलेस करता, तांकां कॅरूच करना. आणि ज्यो गायो आसा, ज्यो वायट गायो आसा, ह्यो वायट गायो तांकां दिल्ल्यो आसा. आणि तशेंच धमक्यान अशें म्हणटा की आपूण कापून उडयतलो. असो जो बीजेपीचो वर्तव्य आसा हो बीजेपीचो मिनिस्टरांनी दाखोवन दिल्लो आसा. आणि अशे कितलेशे जाण आयज दिसून येता. आणि गोंयकारांनी चिंतपाक जाय ह्या बीजेपीचो फुडल्या इलेक्शनाक कसो धडो शिकोवपाचो, कारण प्रत्येक वेळा ह्या बीजेपीक कांयच पडलेलें ना, गोंयकारांचेय पडलेलें ना, गोंयकारांच्या अस्तित्वाचेय पडलेलें ना, आणि गोंयकार फुडें कसो वयतलो ते पडलेलें ना. मात ह्यो गायो मारपाचे हांकां पडलेलें आसा. देव बरें करूं. आयज आमच्या वांगडा आसा आमचे एसटी सेलाचे जल्मी बाब चेअरमॅन, तसेच जनरल सेक्रेटरी ॲडव्होकेट जितेन गांवकर, आमचे ऑर्गनायझिंग सेक्रेटरी नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्टचे प्रणव बाब आसात, तसेच नॉर्थ गोवाचे व्हायस प्रेसिडेंट आमचे श्रीपाद दोंड आणि आमचे जॉन बाब सांताक्रूजचे ब्लॉक प्रेसिडेंट. आयज आमी कंप्लेंट दिवपाक आयिल्ले आमच्या एसटी सेलाचे चेअरमॅन आमचे जल्मी बाब. पयले सुवातेर तुमी सगळ्यांनी पळयलां आसतलें की एसेंब्लीन ज्या तरेन स्पिकरान जो विशय काडलो करप्शनाचो विशय, आमी हे सरकाराक परत परत सांगत आसात की हो सरकाराक आणि लोकूय सांगत आहात की हे सरकार आहा ते करप्शनान बुडलेले आसा. आणि हो एक भाग त्याचो. आणि हो स्पीकर जेन्ना सांगता आणि एक एसेंब्लीन सांगता हावजान जेचेर आमची सगळी डेमोक्रेसी आमचे राजकारण चलता, आणि तेचेर मागीर जो अध्यक्ष आहा बीजेपीचो तो सांगता की आमचे इंटरनल म्हणून. बाबा हे इंटरनल खंयचे? तुज्या घरा कडले पयशे काय बीजेपीचे फंडांतले पयशे? हो पयली एक उतर तेणी दिवपाक जाय. आदल्या दिसा आमी सॉल्व करतले म्हणून सांगले, मागीर एसेंब्ली स्टार्ट जावच्या पयलीं खंय तरी म्हणजे आमच्या सरकारी निवासान म्हणजे सीएमाच्या घरा कडेन, सीएमाचें घर म्हणजे हे आमचे
चीफ मिनिस्टराचें घर. त्या चीफ मिनिस्टराच्या घरा कडेन हेंची मिटींग जाता आनी त्या मिटिंगेन सांगतात कितें की आमचे अंतर्गत म्हणटा सगळे मिटयल्ले आसा. खंय मिटयला तुमी? मिटयला बॅगा एक्सचेंज करून काय स्पिकराक खंय तरी आपलो वांटो मेळोंक नासलो तो मेळ्ळा म्हणून तो उगी रावलो? हेचें उत्तर दिवपाची गरज आसा. आनी युनायटेड ऑपोजिशनान तो क्वेश्चन रेज केल्लो आनी त्या क्वेश्चन रेजाचेर तेंच्यांनी हो विशय घेवपाक जाय करप्शनाचो म्हणटा, पण तेका खंय तरी कुशीत करून दुसरो विशय घेतला. ह्या गोंयान कितें चल्लां काय? ह्या गोंयान लोकांचें राज्य चल्लां काय बीजेपीचें राज्य चल्लां अशें म्हाका विचारपाचें आसा. आनी ज्या तरेन मिनिस्टरूच न्हू, हो एक्झिस्टींग मिनिस्टर आहा तो खंयच्या भाशेन उलयता, परत स्पीकर आहा तो खंयच्यान भाशेन उलयता. आनी तुमी पयलां आसतले की हेच्या पयलीं आतांची गजाली न्हू, हेच्या पयलीं आमी गोवा निवासान दिल्ली सुद्दां झगडी पयली आमदारांची. पयलां आसतलें तुमी, दोग आमदार हितून फळदेसाय आहलो आनी एकटो आमदार आहलो. तेंचे झगड्यो चालू आसा. हे झगडे कित्या खातीर चालू आसा? म्हाका बाबा पयशे दिवंक ना तुवें, म्हाका वांटो दिवंक ना. लोकांची लूट मार करून हे इव्हेंट सरकार करप्शनान बुडलेले आसा. सो आमची मागणी आसा, आमची मागणी, काँग्रेसाची मागणी आहा, तशी लोकांची मागणी आहा. आयज तुमी पळयला की तो असो व्हायरल हे जाला व्हिडिओ, म्हणजे एक सरकारी ऑफिसर हो कॉल, एक मिनिस्टराचे कॉल टॅप करू शकता. आनी हितून दोन गजाली पळोवपाक मेळटा. एक गजाल कितें बीजेपीत एका मिनिस्टराक जी खाती दिल्या ताका खंय तरी डावलून आपली थंयसर कितें तरी राजकारण करता, आनी मिनिस्टर त्या मिनिस्टराक हे करता. एका इफेक्ट कोणाक जाता? इफेक्ट लोकांक जाता. पयशे कोणाचे गेले? लोकांचे गेले. पण तुम्ही हो सरकार पयले आसतले की जे मिनिस्टर आहात त्यांच्या विरुद्ध सुद्धा षडयंत्र चालू आसा आपापलेच. म्हणजे हे जे कोण आमचे बी गेल्यात पळय तांकां चिंतपाची गरज आसा. आयज जे आमदार आनी खंय गेल्यात पळय तांकां सुद्दां आयज खंय तांकां वाट दाखयल्ली आसा, कळ्ळें? बीजेपीन हेच्या पयलीं बाकीच्या पार्टींक एक करून हांव नांव घेवपाची गरज ना, त्या पार्टींक सोंपयल्ले आसा आपापलो फायदो घेवन. तशेंच अशे जे आमदार, अशे जे मिनिस्टर कोणाक सोंपोवंक जाय जाल्यार तयार आसतात. काल सकाळ आमी मोविन कुदिनेचे एक गजाल आयकतली प्लॉटाची, ती पळयल्यात तुमी. आपल्याक जाय जाल्यार प्लॉट खंय तरी तयार जाता. हेच्या पयलीं तुमकां उडास हाडून दिता. आमचो आदलो चीफ मिनिस्टर मनोहर पर्रीकर त्यांनी सुद्दां आपल्या भुरग्यां खातीर प्लॉट सांग्यात तयार केल्लो. म्हणजे करप्शनाची बाजू, ही बाजू आतांची न्हू, ही पयलीं पासून. जेन्ना जेन्ना बीजेपी सरकार आतां येयला पळय करप्शनाचे गोश्टी तुमकां आयकूंक येतले. आतां लोकांनी चिंतपाची गरज आसा ह्या करप्शनाचेर कितें एक्शन घेतले काय कितें, आनी हो सरकार फुडें कितें करतलो तें. सो म्हाजी मागणी आसा जी आमी आमच्या ST सेलाचे चेअरमॅन ही दिल्या, आनी आमचे फाल्यां एसेंब्लीन ह्या विशयाचेर दोगांचेर कारवाई जावंक जाय म्हाज्या हिसपान. कारण स्पीकर आहा पळय हो भितून न्यूट्रल मनीस आसपाक जाय. तेणी सांगलां करप्शन जालां जाल्यार तूं हें सिद्ध करपाक जाय, नाजाल्यार तुजी खुर्ची सोडपाक जाय तुवें. आनी तेज्या कडेन केल्या जाल्यार तेणी खुर्ची सोडपाक जाय. आतां हितून खरें कितें खोटें कितें तें काळूंक जाय आनी तें काडपाक जाय जाल्यार तेंच्यांनी सहारो कोणी घेतला? गवडकर आमचो तानावडेचो घेतला, जो बीजेपीचो प्रेसिडेंट आहा. तो बी इनवॉल्व आहा काय कितें भितून? तेका बी बॅगा पावल्यात काय बीजेपीच्या स्टेट युनिटाक फंडींग पावला भितून? अशें खुबशे जे पावंक नासले म्हणून तेणी सेटींग खंय तरी केला. आतां बिल्डींग बांदपाचीच आसा न्हू तेंची. बीजेपीचे हावस घेवपाचे आसा. आतां खुबशे पयशे जाय पडटले थंयसर दवरपाक, इलेक्शनाकूय दवरपाक जाय पडटले. सो हांव मागता की लोकांनी चिंतपाची गरज आसा आनी हेचेर आमी उगी रावपाक ना. दोगांचेर एक्शन जावपाक जाय. स्पिकराचेर एक्शन जावपाक जाय. काय स्पिकर हो खूब जाले अशी खेळी खेळटा. कळ्ळें? खुबशे गजाली स्पिकरानूय
हे केल्ले आहा असेंब्ली सारकी चलोवंक दिना आपल्याक जाय तशें डिसिजनां घेयना लोकांक म्हणजे लोकशाहीच्या हेचेर वागना